जाले जन्म जाले नाल्यार बड्डे जाले आमी देवाचे केन्ना विसरता जायना पयली देवाचे पांय पडूंकूच जाय आमी भटगिनी आयल्यार देवाक पांय पडपाक मागणी करपाक की सगळें बरें जातलें म्हणून आमचें भायर निवडून हाडपाक बरें करून लीड मेजॉरिटीन हाडून मागीर कितें सांगूंक सोदता तुमी? बोडगेश्वर हे म्हापशेकारांचे बार्देसकारांचे आनी किंवा संपूर्ण गोंयकारांचे आराध्य दैवत आसा आनी प्रथा आसा. बरे कार्याक सुरवात करता आसतना आशिर्वाद दिवचे नमस्कार करचो अशें आसता. आज रमाकांत खलपडे म्हाका आज निवड जाहीर केली, तिकीट जाहीर केली काँग्रेसच्या हायकमांडान सोनिया गांधीन आनी आमच्या स्थानीक सगळ्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी. त्या बद्दल एक आभार प्रदर्शन व्यक्त करपा खातीर हांगा जमल्यान आमी हांगासर 3 जाल्यार देवाक पांयां पडल्या आनी देवा कडेन आमी आशिर्वाद मागला की देवा बोडगेश्वरा तूं आनी हे सगळे गोंयचे जे देव देवता आसात सर्व धर्मीय त्या सगळ्याच धर्मियांचो तूं एक आराध्य दैवत आसा. त्या अर्थान योग्य ते मार्गदर्शन कर आनी ह्या निवडणुकेंत मोठें यश आमकां मेळोवन दी आनी गोंयचो आवाज हो गोंयच्या आपल्या भारताच्या लोकसभेत गाजोवपाक बुलंद करपाक ताकद दी अशी मागणी आनी प्रार्थना आमी देवा कडेन केल्ली आसा आनी खात्री आसा की आमचो विजय निश्चित आसा. कॅम्पेनीची सुरवात खंयसून पयली जातली? आता सगळो प्रोग्राम चालू आसा. आमचे प्रमुख जे आसात इलेक्शन कॅम्पेनचे ते आनी इतर सगळ्या बद्दल सगळो प्रोग्राम चॉकआउट करतले आनी फ्रॉम विलेज टू विलेज कॉन्स्टिट्युएन्सी टू कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें आमी सगळे फिरतले सगळ्या लोकां कडेन मेळून आमचो भाशण करतले. ओके फोटो घेऊया.